वुमन्स अँड चाइल्ड डेव्हलपमेंटच्या अंतर्गत आज लाडली लक्ष्मीच्या योजनेचे अंतर्गत म्हणजे मतदारसंघातल्या आमची लाडली लक्ष्मी जी असतात त्यांना आमची जी स्कीम जी असतात त्या पत्रांचं वितरण जाल्लें आसा. सरकारान एक नवी बरे तरेची एक स्कीम हाडून बऱ्याचशा कुटुंबांक आज एक रिलीफ दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी सातत्यान फ्रिक्वेंटली म्हणजे 2 म्हयन्यांनी 1 म्हयन्यांनी अशे कांय नंबरे 25 लाडली लक्ष्मीक आनी त्यांचो जो होनोरियम जो आसा बेनिफिशियरी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हातूंत ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तेणी थाकिल्लो तो संवसार जो आसा तो संवसारान बरे तरेचो रंग हाडून निमणें गोविंदान रावचें आनी एकूच मागणी करता जे काही फॅमिली ज्यो आसा ह्या 1 लाखाक लागून बरेचशे काही गोष्टी धुसफूस सुरू जाता ते जावपाक जायना कारण हो जो आमी सपोर्ट दिता गव्हर्मेंट बरे मुखार व्हरपा खातीर तुमी करता फक्त बारीकशा गोष्टी खातीर वाद विवाद निर्माण जावपाक जायना अशें म्हजें सगळ्या बेनिफिशरीक आनी तांच्या कुटुंबाक एक संदेश आसा.